सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव एमजीपी ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान. सो थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं. म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या मॅटरान म्हणजे पयशे घेवन जॉब दिवप चालू आसलें थंय. आनी जेन्ना 2019नान मेगा भरती येयली तेन्ना सुदिनान म्हाका, मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा, तिणी मातशें म्हाका मोठ्यान उलय मातशें. सुदीन ढवळीकर आसा, तिणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशनां म्हणजे कोणा कोणाक रिफर जावन, म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल, तेंचे कडल्यान ते एप्लिकेशनां घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्लें आनी तेजो amount around 613 applications आसली आनी 17.68 CR सुमार एमावंट आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला आनी कडेन पावयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो म्हणून. कसलोच हें कित्याक कितें ना. हांव बरे तरेन आज पसून लोकां कडेन वागलां. सबंद गोंयचे लोक म्हाका वळखता, म्हजे फॅमिलीक वळखता, म्हज्या बापायक, सगळ्यांक वळखता. So there is no question. Police has asked for 14 days. Let police come with 14 days result. ऑफिसांत कोण ना. म्हज्या ऑफिसांत जर कोणी काम करताले, फायनान्सा आनी एकावंट्सांतल्यान पेमेंट जाता तांकां, तातूंत वचून पोलीस पोलीस चवकशी करतली. आपूण एमजीपीच्या कार्यालयांत कामाक आशिल्ले म्हूण पुजा सांगता. पुजा फट मारता असो एमजीपीचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकराचो दावो. कामाक आसता. तें नाशिल्लें काम. तेन्नाच्यान हे सगळे जॉब तें काम नाशिल्लें. तें केन्नाच ऑफिसान नाशिल्लें. तें कितें सांगता तें ताकाच खबर. आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा न्ही, कंप्लीट जावं दी मरे. पूण तुमी पक्षाचे हांव येता प्रेसिडेंट. न्ही मिटींग आनी तुमकां आपयता न्ही. आपाचो अध्यक्ष अमित पालेकार म्हणटा, प्रकरण सीबीआय कडेन दिवचें. म्हणून कोण डीवायएसपी आसा, तो ताका हें नाका आशिल्लें स्टेटमेंट करून लायता. First of all, this investigation has to be removed and given to CBI, according to me, or else at least independent officers or judicial commission needs to be this. Let government decide whatever it is. Whatever help she needs as a citizen, we will give it to her. प्रुडंटा खातीर रुपेश रावत आनी स्वप्नील तारी.